सगळ्या पत्रकार महायुगात आयची जी पत्रकार परिषद आसा ते म्हाजे बरोबर आसात आमचे एसटीचे लिडर दत्ता गांवकार तशेंच ओबीसीचे लिडर रेमी बोर्जीस। ही प्रेस कॉन्फरन्स खास करून गेल्या 18 दिसांचे अधिवेशन जाले आणि ह्या 18 दिसांच्या अधिवेशना भितर आमचे पार्टीचे अध्यक्ष भौमानेस्त विजय सरदेसाय हाणें वेगवेगळे विशय हाताळले। त्याच बरोबर सरकाराच्यो जितली स्कॅमां कशा पद्दतीन लोकांलो पयशांचो लुटमार जाता, त्याच बरोबर कशी जमनीच्यो डिली जातात, कशी लोकांच्या हिताच्या आड बिल येता, त्या सगळ्यांचो विरोध केलो। खास करून जुवारी जी जमीन जी त्या वेळावेले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान 25 पैशांक जुवारीक दिल्ली, कारण थंय इंडस्ट्री जावची आणि गोंयचे भुरगे पोटाक लागचे किंवा तांकां नोकरी मेळचे हे हेतून। पूण ती जमनीचो पुराय उपयोग करिनासतना परस्पर तितली पुराय जमीन जुवारीन आपल्या नांवार करून घेतली आणि आपल्या नांवार करून गेले उपरांत ताका सनदय मेळ्ळे हें हावजा भितर दाखयल्यान त्या प्रॉपर्टीची पर स्क्वेअर मिटर जमीन 1,19,000 विकतात हाचो पुराय पुराव्या सकट दिले आणि शेवटाक सरकाराक नमते घेवचे पडले आणि मुख्यमंत्र्यान सांगलें आपूण चौकशी करता आनी आपूण तशें करूंक दिवचो ना। बिलां तुमी जाणात कितलीशींच बिलां जी टावन प्लॅन कंट्री प्लॅनिंगाची येवपाची आसली तीय बिलां सरकाराक फाटीं घेवची पडले। एक IPF बील आसलें तें परत कमिटीक धाडचें पडलें। त्याच बरोबर कॅमेराचे स्कॅम 2.5 कोट्यां कशें घेतला ताचो पुराव्या सकट आमच्या अध्यक्षान मांडलें। त्याच बरोबर लाडू जे VIP गोंया भितर येतात त्या VIP फक्त लाडवांचेर खर्च केलो तो 40 लाख रुपयांचे लाडू कशा पद्दतीन सरकारान खावयले हेही दाखोवन दिले आणि गोंयकारांच्या हातान कसो मातयेचो लाडू दिलो तोय आमच्या अध्यक्षान दाखोवन दिले। त्याच बरोबर जे पोटहोल जे पडटात ते मशीन हाडला ताजेर ताणें पुराय स्पश्टीकरण दिलें की एक पोटहोल भरपाक 16,000 सरकार खर्च करता। हे सगळं करतना आमच्या केवळ आमच्या पक्षाचो एकूच आमदार आसलो, बाकीचे विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी बऱ्या नेटान सगळो पुराय प्रश्न मांडले आणि सरकाराक धारेर धरलो। 7 जाण सुद्धा विरोधक आसून सर्वसामान्य मनशाच्या मनांतल्यान आयले की 33 आमदारांक सरकार 33 आमदारांच्या सरकाराक जमनीर हाडपाचो प्रयत्न आमच्या ह्या विरोधी पक्षान खास करून अनुभवी जो आसलो 3 टर्म निवडून आयलो तो एकमेव विरोधी पक्षा भितर आसा तो आमचो आमदार आसा। ताणें आपले कर्तव्य ज्या पद्दतीन करपाक जातले, ज्या विश्वासान करपाक जातले, गोंयकारांचे हिताचे प्रश्न मांडपाक जातले ते जाता तशें मांडले। कांय प्रश्न आयले ना, कांय प्रश्ना खातीर आमी क्वेश्चन घातले ते आमकां लागले नात आणि लागल्या प्रश्नांनी कांय कडेन आमकां उलोवपाकय मेळ्ळें ना। अभिनंदन करपा खातीर आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयली। फक्त आमच्या दत्त बाबा कडेन ताणें काणकोणचे जे प्रश्न मारलात ते ताजे खातीर ताचें अभिनंदन करता। नमस्कार, पयले सुवातेर आमच्या पत्रकार भावाचें हांव स्वागत करता आयच्या पत्रकार परिशदेक। आतांच आमचे पार्टीचे लिडर बाबू विकास भगत हांणी सांगले आसा की फाटल्या 18 दिसांत गोंयच्या आमचे जे पावसाळी अधिवेशन जालें ह्या अधिवेशनाक आमचे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष आणि फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार भौमानेस्त विजय सरदेसाय हांणी ज्या पद्दतीन विधानसभेत तमाम गोंयचे जनतेचे विशय जे मांडले त्या संदर्भात आमकां खरेंच आमकां तांचें अभिनंदन करीत अशें दिसता आणि करपाक जाय। तशें पळोवपाक गेलें जायत म्हाका दिसता की हांव स्वता जेन्ना फाटल्या 10-15 वर्सांक आमी विधानसभेची अधिवेशनां पळयताले की आयज खरेंच एक मनात कशी उर्ब तयार जाल्या, अशी एक विश्वास निर्माण जाला की खंय ना खंय तरी गोंयच्या सामान्य जनतेचो जो प्रश्न आसा तो विधानसभेच्या पटलाचेर आज आवाज करपाक लागला आणि ताचे खातीर हांव आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष हांव तांकां खऱ्या मना काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि हांव मागता देवा कडेन ह्या गोंयची जी फुडली जी धुरा आसा ती धुरा सांबाळपाक देवान तांकां बरें आरोग्य बरें हें दिवचें आणि ह्या गोंयचो बरे तरेन विकास करपाक फुडें तांची आमकां खूब खूब गरज आसा। अशे वेळार हांव तर म्हणन की चल या फुडें आमी सगळ्यांनी एकवटान रावून चल या फुडें आणि आमी चल या फुडें अशें म्हणटा आसतना गोंयकार आणि गोंयकारपण आमी ह्या फाटल्या 18 दिसांच्या विधानसभेत गोंय म्हळ्यार कितें
गोयच्या मूळ जो सामान्यातलो सामान्य मनीस खंयच्या एक खेडेगांवांतलो एक सामान्य मनीस जे जीवन जगता ताजेर खंय ना खंय तरी नजर घालपाचें काम आनी नजर घालून ते विशय सभागृहाच्या पटलाचेर मांडपाचें काम हे विजयभाई सरदेसायान केल्लें आसा आनी आमकां अभिमान आसा तांचेर की आज आमकां गोंयांत एक अशें लिडरशीप तयार जाता आनी मेळ्ळा की फुडल्या ह्या फुडल्या जनरेशनाचें भविश्य आज ते खूब लागींच्यान सामकें लागींच्यान ते त्या आमच्या फुडल्या जनरेशनाचो ते विचार करता. अशे वेळार हांव सांगपाक सोदतां की जेन्ना विधानसभेचें अधिवेशन सुरू जावचे पयलीं आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आनी फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार हांणी जेन्ना काणकोणा विजीट दिल्ली तेन्ना काणकोणचे संबंद गांवडोंगरे खोतीगांव लोलये पैंगीण अशे म्युनिसिपालिटीचे अशे सगळे काणकोणकार भावांनी आपली ज्यो म्हणणी आसा ज्यो ग्रेवन्सीस आहा त्यो तांचे कडेन मांडल्यो. तातूंतलीच एक म्हणल्यार गावडे डॅम. आमी त्या दिसा आमच्या आमदाराक सांगलें की गावडे डॅम हो बांदून जवळ 7 वर्सां कंप्लीट जाली पूण अजूनय गांवडोंगरे खोतीगांवच्या लोकांक उदकाची समस्या आसा. हो विशय तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी विधानसभेत ताचे आवाज करात आनी जेणे करून आमकां जाता तितले बेगीन त्या गांवडोंगरे खोतीगांवच्या लोकांक उदकाचो पुरवठो बरे प्रमाणात करपाक त्याच पद्दतीन तितल्याच नेटान आनी तितल्या ताकदीन तो विशय लावून दवरलो म्हणून हांव परत एक पट्ट्यान देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमच्या काणकोणांत आमी पळयलां की जवळ जवळ फाटल्या 20 वर्सांत काणकोणांतलो जो हेल्थ इश्यू आसा अजून पर्यंत काणकोणकारांच्या मना समाधाना सारको हेल्थाची जी ट्रिटमेंट आसा हेल्थ जें आसा तें तितले प्रमाणात डेव्हलप जालें ना. बिल्डींग मोठी बांदल्या बिल्डींग खूब मोठी बांदल्या स्ट्रक्चर बरें आसा पूण त्या तरेचे जे मेकॅनिझम जाय ज्या तरेची फेसिलिटी जाय ती फेसिलिटी अजून बसून ना आनी अजूनय काणकोणकारांची ती मागणी आसा आनी तोही विशय आमचे गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष तांचे कडेन काणकोणकारांनी मांडलो आनी तितूंत मेजर विशय म्हणटा तो किडनी विशय. हो सामको सिरियस विशय आनी तोही विशय आमच्या आमदारान विधानसभेत हेल्थ मिनिस्टरान ज्या पद्दतीन तो विशय सांगपाक जाय आनी जसो काणकोणकारां खातीर ताका जो मोग आसा हे ताणें ज्या पद्दतीन सांगपाक जाय त्या पद्दतीन ताणें सांगलो आसा. ताचे खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ताचे नंतर आमचे पार्टीचे अध्यक्ष खंयच्याच एक पोर्टफोलिओचेर ते उलयले ना खंयच्याच डिपार्टमेंटाचेर ते उलयले ना आनी उलयले ते सुद्दां मुद्दे सकट उलयल्या विथ प्रूफ उलयल्या. तांचें म्हणणें आसा की काणकोणांत खूब मोठ्या प्रमाणात दर्याची वेळ आसा हांगा टुरिझम मोठ्या प्रमाणात फुलयता आनी टुरिझम एकदां जर आमी जर हें केलो जाल्यार हांगचे लोकल जे यूथ आहा तांकां जॉब क्रिएट जावंक शकता. त्याही विशया खातीर ताणें आमचे काणकोणकारां संदर्भात ताणें आवाज केल्लो आसा. ताजे नंतर आमकां सगळ्यांक खबर आसा काणकोणांत रस्त्यांनी भोंवपी जी भटकी गोरवां आसा त्या भटक्या गोरवां खातीर एक एनिमल हजबंड्री आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन टायअप करून सरकारान एक मोठें पावल उखलचें जेणे करून तो बोज पंचायतीचेर पडपा नजो. कित्याक आज काही प्रमाणात आमी पळयतात पंचायतीन सगळे तरेच्यो गोश्टी करपाक जाय अशें आमकां दिसता पूण काही पंचायती अश्यो आसा की त्यो गरीब आसा तांचे कडेन फंड्स ना म्हणून आमच्या अध्यक्षान तो विशय सरकारा कडेन अशे तरेन मांडला की तुमी खंयचे तरी एक डिपार्टमेंट ते सगळे कितें तरी तुमी हँडल करा. गार्बेज आसतलें किंवा भटकी गुरां संदर्भात आसतलें आनी म्हणून हांव तर म्हणन की आमी चल या फुडें अशें म्हणटा आसतना म्हजें गोंय म्हजें गोंयकारपण हे सगळे गोश्टी आमी सांबाळपा खातीर हांव ह्या काणकोण मतदारसंघांतल्यान आमचे सगळे काणकोणकार भावांक हांव उलो मारता. आमी सगळ्यांनी आयज जे एक गोवा फॉरवर्डाच्या रुपान गोंयांत जे लिडरशीप आसा हे लिडरशीप आमचें गोंय प्रामाणीकपणान निश्चेत आनी प्रत्येक भुरग्याच्या हाताक कामा संदर्भात जो विचार घेवन फुडें वयता आमी सगळ्यांनी हाताक हात घालून काम करुया एकमेकाच्या विश्वासान आमी एक पावल फुडें मारुया आनी इतलें सांगता आसतना हांव काणकोणकारांक उलो मारता तुमचे सगळ्यांची आमकां साथ जाय आनी तुमकां सगळ्या बरोबर घेवन तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान बरे बरे आमचे कडेन काणकोणाक आज ना अशें कांय ना आमचे कडेन काणकोणाक आज सगळे सेक्टरांत बरे परफेक्ट लोक आसा बरे सुशिक्षीत लोक आसा बरे अनुभवी लोक आसा. सांखो आसा त्या सांखवा वयल्यान ते प्रवास करतात अडचणी खूब आसा. आमी सगळ्यांनी एकवटान आमी एकमेकां विश्वासान घेवन आमी हे विशय सुटावे करपाचे प्रयत्न करूया. गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष आनी फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार श्रीमान विजयभाई सरदेसाय हांचो आमकां आशिर्वाद आसा आनी काणकोणाचेर तरी म्हाका दिसता काणकोणाचेर सदांच तांचो आशिर्वाद खूब मोठ्या प्रमाणात आसतलो. आनी म्हणून आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां की गोंयकार आनी गोंयकारपण हें सांबाळपा खातीर तुमी आमी सगळ्यांनी जाणटे नेणटे महिला वर्ग आसतली यूथ आसतले सगळ्यांनी मेळून आमी चल या फुडें म्हणटा आसतना गोंयकार आनी गोंयकारपण सांबाळपा खातीर आमी ह्या गोवा फॉरवर्ड पक्षा फाटल्यान तुमी आमकां मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट करात. सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद. पयलीं सद्याक येवकार म्हज्या पत्रकार भावाक हांव जेन्ना आमगेल्या
चीफान आमचे चीफ म्हणटा विजय सरदेसाय आमचो पातोड्डेचो आमदार ताणें जेन्ना जनता दरबार म्हणून चालू केले गोंयांत जायत कुडक्यांनी आनी जनता दरबार जेन्ना चालू केले तरी मेरेन असो लोक येवंक लागले की म्हाका दिसता सीएमा येयना तितले ताजे मेरेन येवंक लागले आपल्याला सगळे ग्रीवेन्सीस घेवन आनी ताणें तांकां सांगलें आपणा कडेन जात तेच करून आपूण तुमगेले प्रश्न मांडटलो आनी अशेंच जेन्ना काणकोणाक आमगेलें जनता दरबार जालें तेन्ना आमगेलें काणकोणाक स्कूल आहा भाटपाड सेंट फ्रांसीस झेवियर हाय स्कूल थंयसर त्या स्कुलाक आतां कितलीं वर्सां जालीं ग्रांट्स ना टिचरांक म्हणटूच ती तेंची पीटीए आमचे फादर बाब ताका येवन मेळ्ळे आनी म्हणलें हें आमचे हो प्रॉब्लेम आहा तो म्हणून लागलो आपूण आय रेज इन द हावस आनी कळ्यांनीच वागत ताका आनी आमचें तेजें अभिनंदन करता आनी तेजे आभारी ताणें हो पॉयंट ऑन द फ्लोराचेर रेज करून आमकां एक बरी एक आमकां खुशालकाची खबर दिली आनी तशेंच आमचे युरिया आनी मामांनी मातशें रेज केलो हो पॉयंट ताका बीन आमची शाबासकी आनी तशेंच ताणें म्हटलां कितें दुसरें हें स्कुलाचे वयर जालें दुसरें लायट आमी सांगिल्लें ताका काणकोणाक लायटीचो प्रॉब्लेम घोडे कडेन लायट येता वता सारकी आसना बील मातशें टायमार येता पूण लायट सारकी आसना तोय पॉयंट ताणी असेंब्ली हावजाक मांडलो तरी पूण बोस म्हणल्यार पण तो उबो रावनूच बोवाळ मारीत रावलो आयकलो ना आपणाक बरें कर्तव्य केलें ताणें आनी 1 मॅन आर्मी लागलो हेरांनी लिडर्स ऑपोजिशनाचे तुमी सपोर्ट केला आनी तिसरी म्हणल्यार रस्त्याचें प्रकरण सांगलां ताणें सांगलां रस्ते कसो कंडिशन रस्त्याचें आहा कितले एक्सिडेंट जातात कितले लोक मरतात तुमी हे सगळें करता पूण रस्ते सारके ना लोकांक बेसीक कम्युनिटीज लायट वॉटर एंड रोड्स हेच पूर्ण सारकें आसपा जाय न्हू तें पासून ना आनी ह्या फावटी असेंब्लीन इतलो जोरान ताणें सारकी भाशण केलां की आख्ख्या गोंयभर लोकां पासून ते टीव्हीचेर पळोवन नदरे आयला म्हणजे सरकारा मदीं कितें चलता आनी सरकार खंय चुकता हें ताणें दाखोवन करून दिल्लें आहा ताका लागून आमी आमच्या गोवा बोर्डाच्या चिफाची आमी तेजे उपकारी आनी आमी स्वताच ताका उपकारान रावतले आनी हाचे फुडें ताणें आमचे मदें आमचें कितलें कामां आहा ती फुडें व्हरची म्हूण आमचे कडेन मागयता